हाय गोड्याला काश्रेटांतू भोजांतू एक फेमस भोज म्हळ्यार मिरसांगी भोज हे कशें करचें म्हणून आतां पळया। अर्ध केजी मिरसांगी धुवन घेवया। उदक नेसतना आतां कट करूं स्टार्ट करया। मदें दोकून देंटू समेत कट करका। एक फोक स्पून घेवन ताजे बी थोडे काडया, म्हळ्यार चड थीक जायना अशें केल्यार। एक बोलान घालून अर्ध टीस्पून मीठ घालून घेवन मिक्स करूया। आनी एक बोलान थोडे हिंगा पेस्ट आनी उदक घालून घेवन तें उदक करया। अर्ध टीस्पून काश्मीरी रेड चिली पावडर या थीक ना 3 टेबलस्पून चना पीठ थोडे उदक घालून घेवन मिक्स करया। हे कन्सिस्टेंसी के धाट का चड पातळ अशें नज चड धाट अशें नज, सो जाग्रतरी थोडे उदक घालून घेवन मिक्स करया। खंयचें उदक चड जाल्यार वापस चना पीठ घालून मिक्स केलें जाल्यार। अर्ध टीस्पून मीठ घालून घेवन सम एक वेळ मिक्स करूया। ताका मिरसांगी केक घालून मिक्स करून घेवया। मिरसांगी त्या पिठाक सम गुटलावन घेवन मागीर सम तापिल्या तेलांत फ्राय करका। एक पीठ घालून तक्षण वयर येता अशें आयल्यार तेल सम हुनस म्हणल्याक एक मिरसांग घालून घेवन तोडूं स्टार्ट करया। हांगा मिरसांगी चड फुगून येवच्याक बेकिंग सोडा पुरो कसं घालका म्हणना। चणा पीठ काले जाल्यार करेक्ट जाल्यार लायक फुगून येता। चिके हळदू जल तक्षण उमती घालया आनी वापस थोडे वेळ फ्राय करया। चड बचना जी मिरसांगी चिके गोल्डन ब्राउनिश कलर जावका सर्व करूक रेडी। खावच्याक मात्र मस्त रुची आसता, खंडीत ट्राय करया ती।